टीचर तूक जाल्यार उडयता आसलो आनी हांव हॉटेल मेळ्ळा तूं कितको आसलेले थंयता आसलो राव गो तूं काल कितें येवना पोटां दुखताले तेच्या बरें कितें येवना माय बाय पळय केसां गो ती चोया होत्या चोया तेजे माय हांव सांग तुजें हे हेळान आसून कशें दिसता हे हेळांत तूं कसलो रोल करता जॉयनाचो रोल करता तितून हांव बायल आसता आनी दुसऱ्या हितून इशिका आसता तिसऱ्या हितून निशा आसता हो रोल करूंक तुका मजा येता उमेद भोगता चड बरें दिसता आतां तूं मुखार कितें करपा सोदता तियात्रांत बी भितर हय तियात्रां वचपाक सोदता तुगे कॅरियर कर चान्स मेळ्ळो जाल्यार हय ओके ऑल द बेस्ट काटावेली गोरवा सासूबाच्या दोतराक घुसपोन पुलिसाक शेबोर मेळ्ळ्याय चेडवा पोचपी सासली खंय बेरवा पांच धांवोन गेली चेडवा आरे दोदिरांनी कालली कुसलेली कालवा काय बरो तो सोरो पिता वचत चढल्यार कोपान घेता व्हडलो मनीस डान्स मारता सोऱ्याच्या खंय बारान न्हिदला दिवड वचत रावलो पडले रिटाच्या खंय घरान नाचता सोड जाता जोर गेलो कोंबयेच्या आगान फुडले फावटी मोत म्हाका कायल्यार घरान फाटताची फोडाय रिटाच्या फारान वेलंडी बसता हे हेळांत तूं कसलो रोल करता हांव हे भुरग्याचो भुरग्याचो तुका भुरग्याचो रोल करूंक बरो दिसता हय आतां हेळाक लोक सायडीक आसता तूं आबूज बी जाता केन्ना नर्वस जाता केन्ना ना आतां तूं कितलेक आसा फिफ्थ खंयच्या इस्कॉलान वता ऑक्झिलियम हाय स्कूल बेनावली बेनावली आतां तूं फुडाराक कितें खेळगडी जावंक सोदता आनी कितें हेडगडो खेळगडी कोंकणी स्टेजीचेर वचूंक सोदता ओके आतां कोलवा आसात आनी आतां जसो कार्नवाल लागीं पावता तशेंच खेळाची तयारी लागीं जाता असोच आमचे मदें आसा एक बरोवपी दिग्दर्शपी बाबा नांव कितें तुजें पिटर फ्रॉन्स कोल्वा कितलीं वर्सां जालीं तूं जमनी वयलो खेळ लागल्यार 14 वर्सां जालीं आनी हे सदां बरें आसता लोकांक म्हाका बरोवपाक काडला सो जायत फावट सांगताय लोक बाबा तुगे हेळ बरें आसताय सो तुगे आमकां एवरी हेळ जाय म्हूण आनी तुगे जायत फावटी जालोले लुगरा हेळ जाताय हे हेळ कित्याक लागून कोत्ता अशें दिसता हांव हेळ कोत्ता आमगे कोंकणी भास जिवी व्हरपा लागून आनी आदल्यान कितें ती कार्नवालाची परंपरा कितकोन दवरली ती आमी कोण मुखार वच म्हण हो खेळ करूंक तुका कितलो दिसपेस असो लागता दिसपेस हय दिसपेस कितें दिसपेस म्हळ्यार 3 लाख सुमार जाय पडटा सो मागीर आमी कितेंय कोण कोण आमगेले स्पॉन्सर मातशें आमकां हेल्प कोन्न आमकां तें जाता आनी आमकां गोवोरमेंटाक म्हणजे आमगे तियात्र एकेडमी थ्रू आमकां पार्ट्यो मेळटाय आनी आमकां आतां आमगेलो तियात्र एकेडमीचो प्रेजिडेंट वेंटेन बार्बोजा आमकां जायतो आदार करता सो ताका हांव कालदांतान त्यो बरें करून हे खेळ करून तुका कितें फायदो जाता म्हाका फायदो म्हळ्यार फायद्या हिसपान चिंतून खेळ कोन्ना पूण म्हाका कितें जाय जें हांव कोत्ता तें सगलें म्हगेलें मेकअप जालोलें म्हणजे म्हाका लॉस कोण आसता सगळे एक्टर बँड मुगे सगळे जे कोण मुगे आख्खे ग्रूप आहाय ते तांकां पेमेंट करून हांव क्लियर जालो म्हाका कांय उरना कोंता हे आतां तूं हेळ कोत्ताय न्ही हे गोंयच्या लोकांक तूं कितें सांगूंक सोदता हांव गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता तुमी हेळ गांव गांवांत तुमगे वाड्या वाड्यांनी घाचे
आनी आमगेली कोंकणी जिती दवरची हेड चलताय तियात्र चलताय म्हणून आमगे कोंकणी भास जिती आहा सो ना जाल्यार हेज्या मुखार कितें जायत म्हणून आमकां म्हणजे आमच्यान कांय जावं जायना जरी तर हेड आनी तियात्र बंद पड जाल्यार देव बरें करूं सर आनी ऑल द बेस्ट हे तुज्या कार्नावालाच्या हेळाक तूं आमच्या मदें रावला आनी आमकां दोन उतरां सांगली म्हूण तुका काळजांत आनी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू तुकाय थँक्यू मार पावला मारपाची आसात मोजी चिंता तुझ्या सांगाता काम केल्यार पुरी जातेली स्वप्नां कोल्याक वागाचे आगले घातल्यार ताका सोबचे ना माझो तोडे दाखून तूं पिता ही आका खबर ना कोशाल काय तुझी पडून काळीस हे मात जावना स्वप्ना मोची पुरी जातेली हातून कसलोच तूं भावना राची गाडी वचोलोक सोता लागून ती गाडी वकला मोनान ताज्या बुरशेपणां बोल्ल्या गेल्यार माती लागची ना बुरशेपणां ताज्या मोनान बोल्ल्या गेल्यार माती लागची तुवें ताच्या मोनान बी कोपला सगळे घडटात फकत तुका लागून ताका लागून न्हय पूण हे सगळे घडटा ते तुका लागून म्हाका लागून होय तुका जेवण दिलेले सुरोबाईचेर लोकांचो मेळो दोळो आसा आनी म्हजो बॉस म्हाका विचारता अरे तूं तुजे घरकान्नीक रिकॉर्डिंग स्टुडियोंत रिकॉर्डिंग करूंक कित्याक हाडना काय म्हणून आनी हांवें ताका कांय प्रश्न केले तेन्ना ताणें तुजे दोळ्याचेर दाबड मारली जाल्यार तूं म्हाका सांग ताणें तुजे दाबड कित्याक मारली बोट मारले आणि अरे सगळे तुवें नाचलेले ते सोऱ्याचे दिसाले आणि आता काम असले तेवूच तूं सोडून आयलो म्हणजे तू कितें म्हणटाय तुका लागून ताणें ताचेर दाबड मारलो आनी जुन्या भाशेन थंयसर काम करपाचें दाबड कित्याक मारला ते पयले जाण जाय तुझे गोरकाने माझ्या सरबार करून जाऊ तुझे गोरकान सोपली कशी गोरकान सोपली तुजें नांव सांग मेलिशा कोस्टा कितलीं वर्सां जाल्यार तूं हेड करूंक लागला हांव गेल्ल्या वर्सासून हेड काडूंक लागला आनी दुसऱ्या वर्सासून गेलें खंयच्या आदी हांव जायते हेडार नाचलाय कितलीं वर्सां आनी हांव तियात्रांनी आसतालें मारियो मिनेझीस कॉमेडियन सॅली जॉन डिसेंडवा जाय डायरेक्टर नाचला आतां ड्यू टू मुगे आमचे एकला कोण बिजनस आनी
भुरगीं आसा आतां सो मातशें वयर सकयल जाता पूण हांवें गेले ते वर्सा हिल काडून हाडला. त्या दुसऱ्याक कितें मॅसेज दिवंक सोदता तो? दुसऱ्याक इतली मॅसेज दिवपाक सोदता जाय जाण देवान जाय टॅलंट दिलो आसा सो तुमगे टॅलंटा बरो करून उपयोग करपाक आनी टॅलंट आहा ते दुसऱ्या मुखार तुमगे सादर करपाक. कोणाक देव बरें करून सोदता तो? देव सगळ्यान देव पयलीं देव बरें करूं म्हणटा दोनूय देवाक, कारण देवान म्हाका टॅलंट दिलें म्हूण आयज हांव हे म्हजी कला दुसऱ्या मुखार दाखोवपाक पावलें. तशेंच म्हगे घरच्यान आनी निमाणें आमकां जो सपोर्ट कोताय आमगे कला मुखार व्हरपाक, आमगे कावन्सिलर जावं आमगे प्रेजिडंट एंटनी बार्बोजा, तशेंच आमगे तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा, कारण तेम आदार दिवन आमी जायत मुखार सरोंक पावलें आनी आमी जायते बरें करूंक पावलें. देखून तांकां सगल्या काळजांतल्यान देव बरें करूं. देवान जागो दिवचो सरकार रामोन आमी आयच्या जाग्यार कादार तांकां हे भेटयता. देवान जागो दिवचो सरकार रामोन आमी आयच्या जाग्यार कादार तांकां हे भेटयता. Carnaval, Oroito, Urbosaci tal, Coraci Romulo, Colestoru Cabonaval, Orsalmoros Carnaval, Utolas Bodagal. Ai pasun zoni, Venetra di Costa, Pucha Sabaca.